खूब दिसांनी बरें कडकडीत वत येयलें. यू नो फ्रेंड्स, म्हटल्यार जायते दीस जेन्ना कंटिन्यू पावस पडटा आनी मागीर 2 दीस जेन्ना रावता तेन्ना अशें दिसता की आयज म्हटल्यार कपडे सुकतले, कपड्यांचो टेंशन ना. आनी आमी जेन्ना स्कुलान वा कामाक भायर सरता आसतना पावस नासतलो तोय एक सुशेग आसता मनाक. हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सकाळीं येयले किचनान आनी खुबशीं कामां आसलीं. काल न्हिदच्या पयलीं गॅसीची शेगडी बरी क्लीन करून दवरली, म्हणून ताजी जी कितें आयदनां आसलीं ती लावन दवरली. लावन दवरतकूच मागीर चाव बीन केली आनी पोरूची आयदनां घासून दवरली, ती बीन स्टँडाक लायली. वन बाय वन सगळो किचनाचो ओटो क्लीन करून घेतले, सो डॅट जें कितें ब्रेकफास्ट बीन करपाचें आसतलें तेन्ना आयदनां रियूज जातलीं आनी किचनाचो ओटो मातसो मेकळो मेळटकूच कामाय करपाच्यो उमेद येता. सिंपलसी कुटी चावेन जेन्ना दिसाची सुरवात जाता न्हू, फुडलीं कामाय करपाक खूब बरें दिसता. चाव पिवंक ना जाल्यार म्हाका खबर ना कित्याक घुंवळ येयल्ल्या भशेन जाता आनी कामाक सुचना कितें करूं आनी कितें नाका तें. आयदनाचें जें कितें उदक आसलें तें क्लीन करून घेतलें. आतां चवथ जाली म्हटल्यार ओन्ली फॉर 5 days नासता, बट चवथी मागीर नेवरे आमचे हे आसता. कोकणांत नाजाल्यार आमच्या महाराष्ट्रान गोवान बीन आतां ठरावीक सकाळचो नाश्ता म्हटल्यार नेवऱ्यो. एक दोन खावप आनी ते काबार करप. जालें अशें की उरलेले जे कितें नेवरे आसले ते घेवन येयले आनी म्हाज्या आईन म्हाका परतून धाडून दिले. म्हाका म्हाज्या आईच्या हातचे नेवरे खूब लायक. तेतून भितन जो तो पिठो घालता न्हू ती, तें म्हाका खूब म्हटल्यार वेगळीच चव आसा. म्हाका रव्याचे नेवरे मात्तूय खावपाक लायक जायना. कोणाक कोणाक आवडटा आसतले बट म्हाका लायक जायना, बिकॉज ते भितन अशे खडे कशे जाल्ले आसता, घट्ट फळफळीत रवो बीन आसता तेन्ना खावपाक बरें दिसता. सो नाश्ता बीन केलें आनी बाबूची सगळी तयारी केली स्कुलाक वचपाची. सद्दां उदक बरें भरोन दिता हांव, नॉट फूल बॉटल बट अर्दी बॉटल भरोन दिता, बट जाता एवरी टायम की तो रिटर्नूच हाडटा. म्हणून आयज चिंतलें मातशी हाफ बॉटलूच भरून दिवपाची. आनी तेजी स्पायडरमॅनची टिफिनान हांवें आयज कांयच घालूंक नासलें, बेश्टें एक स्पून घातलें आनी दिलें ताका आनी सांगलें की स्कुलान जें कितें मेळटलें हेल्दी ब्रेकफास्ट तो खावन घे. केन्ना केन्ना दिता हांव जें कितें तेजें फेवरेट बीन आसता तेन्ना, केन्ना केन्ना दिना. सो स्कुलाच्या बॅगान सगळें टिफीन बीन, वॉटर बॉटल भरली, कंपास बीन डेली भशेन चॅक केलो. एंड तुमी पळोवंक शकता तो उठलो, बट ताज्यान आतां जायना उठोन सडसडीत ब्रश बीन करपाक. सो हे सगळे मस्के मारचे पडटा, बाबा उठ, तोंड ब्रश कर, हें तें म्हणून. आनी जेन्ना तेजी झेम निवळटा तेन्ना तो आपुणूच मातसो फ्रेशन अप जातकूच ब्रश बीन करता. इवन हांवूय ल्हान आसतना न्हू अशें खूब नखरे आसताले. म्हाका कोणी सांगपाची गरज ना, बिकॉज म्हाका खबर आसा हांव कितले नखरे करतालें. हांव एक शब्दान केन्नाच उठनासलें, एक शब्दान आईन म्हाज्या सांगतकूच केन्नाच आयकनासलें हांव. आनी सेम तें म्हाजें आतां चेडो रिपीट करता. सो म्हणटा न्हू आमी की दुनिया गोल आसा, वॉट गोज अरावंड कम्स अरावंड, त्या भशेन जाल्लें आसा तें. ताका इतलें सांगता, बाबा उठ रे, खा रे, घाल रे, कपडे घाल, ब्रश कर, ना तो आयकना. सो मागीर म्हाका हिटबॅक जाता डॅट हांवें केल्लें न्हू तेंच म्हाज्या भोंवती आसा म्हणून. मागीर ताका कपडे बीन घातले. चाव आमी बरी दोगूय बसून पिता सकाळचें. म्हणल्यार तो एक टायम आसता जें कितें स्कुलान बीन बारीक सारीक आसता न्हू, तो तें शॅर करता, मम्मा आयज अशें तशें. मागीर तेन्नाय हांव ताका विचारता, बाबा स्कुलान तुका कितें हाडूंक बीन सांगूंक ना मरे, काल कितें सांगलें बीन टिचरीन. तो एक मातसो नॉट 15 minutes बट 5 to 10 minutes मातसो मी टायम आसता आमचो. तेन्ना आमी बसून खाता आनी कितें अश्यो स्कुलांतलेच खबरी आसता. मागीर आयज सॅटर्डे आसल्या कारणान हो एक्चुली सॅटर्डेचो व्लॉग आसा, आयज अपलोड करता. सॅटर्डे आसल्या कारणान ताका PE युनिफॉर्म बीन घातलो आनी बरो रेडी केलो. ताका सद्दां सांगता हांव, तूं खंय भायर सरता आसतना बरो म्हटल्यार हाच्या फुड्यान वच, पावडर लाय, कोम कर, तेल लाय माथ्याक बीन. ना, ही इज लायक नाका म्हाका तें. म्हाका आपणाक सिंपल रावपाक म्हटल्यार म्हाका अशेंच रावपाक लायक जाता. आमच्या मातशा बरे भाशेन म्हणूंक शकता आमकां सिंपल रावंक लायक जाता म्हणून. सो हें सगळें आतां करचें पडटा. आसूं ल्हान आसा, मागीर व्हडलो जातकूच हें
खंय आमकां करपाक मेळटलें. जे कितें आमची चॉयस आसतली ते सेपरेट आसतले आनी तेंची चॉयस सेपरेट आसतली. सो होच टायम मेळटा आमकां तांकां आमच्या मना भाशेन करूंक मेळटा तशें. सो पावडर लायली, कोम केलें, तेल लायलें आनी ताका रेडी केलें स्पॅक्स घालून, आयडी बीन घालून, आनी तो आपल्या स्कुलाक वचपाक गेलो. पळयता जाल्यार मिली मॅडम आमची बाल्कनीन ओग्गी बसलेली आसा. आयज वत बरें पडलें म्हणटकूच मे बी ते वत घेता आसतले. देन कपडे बीन हांवें मातशे निर्मान घालूनच दवरलेले. उठल्या एक अर्द वर बीन दवरता. केन्ना केन्ना चड टायम दवरता, लायक जिन्स एन ऑल आहल्यार. नॉर्मल कपडे आहल्यार थोडे मातशे टायम दवरता आनी मागीर ते मशिनाक लायता. देन किचनान काम करता म्हटल्यार मिली मात्तूय काम करपाक दिना जालें, म्हणून मागीर ताका ताजें जेवण घातलें आनी तूं बाबा खा आनी म्हाका फुडलें नाश्ता करपाक रेडी करपाक मातसो टायम दी. बिकॉज आतां चेड्याचें जालें म्हणटकूच हजबंडाचीय कामां, म्हटल्यार ताकाय सगळें नाश्ता बीन दिवपाचें आसता म्हणून किचनान लागलें. दिसयभर अलोन टायम, मी टायम हो स्पेंड करच्या परस एक मनाक सुशेग आसा की मिली म्हज्या बरो आसता म्हणून. हांव एक फावटी ताच्या बरोबर बसोन उलयता, ताका शिकयता बीन, शेक हँड कर, अशें कर तशें कर. तें मातूय इंट्रस्ट घेयना. एक नंबर आळशी आसा तें. आनी ताजें एक बरें पॉजिटीव पॉयंट आसा की ताका कोणी आंगाच्यार घेवंक जायना. आंगाच्यार घेतलें न्हू तें वाजेता. रोखडेंच बेजारता तें, म्हटल्यार फूल फ्रस्ट्रेट जाता, म्हटल्यार सोड आपणाक म्हणून. थोडे माजरांक न्हू खूब संवय आसता, लायक बेडार येवन न्हिदपाचें, पोटाचेर येवन न्हिदपाचें, मांडयेर येवन न्हिदपाचें, कोणाक बसोंक दिना, कितें करूंक दिना. तशें मात आमचें मिली अजिबात ना. मागीर पयलें जाल्यार हो जो म्हाजो शोपीस आसा, तुमी म्हणटली सद्दांच हेंच दाखयता काय म्हणून, बट आसूं जें कितें आसा तें दाखयता. तेजें मातशें 8 दिसां मागीर उदक चेंज केलें आनी आयज न्यू मनी प्लांट हाडलेलें. कोणाचें तरी चोरूनच हाडलें हांवें, बिकॉज अशें म्हणटात की मनी प्लांट न्हू चोरून हाडपाचें. तेन्ना मागीर खबर ना हा, हांव मानना इट इज रियल म्हणून, बट अशें म्हणटात की कोणाचें मनी प्लांट चोरून हाडलें न्हू मागीर ताजे पयशे खंय आमगेर येता, म्हटल्यार लायक प्रगती जाता, प्रोग्रेस जाता. सॉरी, प्रगती, माय गॉड, मराठी इतली बरी उलयता. आसूं. देन शोपीस बीन बरी दवरली आनी आयज म्हाजें खुबशें पीठ बीन काबार जालें, तें म्हाका रिफील करूंक जाय. बट म्हाज्या मावशेन दिल्लें न्हू तांदळाचें पीठ आहलें आनी इतले मोवसूद भाकऱ्यो जाता तांदळाचे, म्हाका खूब लायक जाता खावपाक. सो गरम उदक घालून बरें पीठ मळून बीन घेतलें आनी 4-5 अशे भाकरे भाजले. 2 एक्स्ट्रा भाजलेले, अशें नेबराचें एक कितें प्लेट आहली तें रिटर्न दिवपाची आसली म्हणून. देन भाकरे भाजले, चाव बीन केली आनी चाव ओतून दिली. म्हटल्यार होय एक पार्ट क्लियर जातकूच न्हू मागीर म्हाका एक मी टायम एन अलोन टायम मेळटा म्हाजी फुडलीं कामां करपाक घरांतली. असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान विथ न्यू टॉपीक घेवन. टील देन, बाय बाय.